सगळ्यांक खबर आसा की उदकाचो हांगा खुबसो दोंगरी गांवांत मातसो प्रॉब्लेम जाल्लो आनी त्या कारणाक लागून आमची जी PWD टीम आसा ती कंटिन्युअसली जेन्नाच्यान तो प्रॉब्लेम सुरवात जाली तेन्नाच्यान कंटिन्युअसली हांगा काम करीत आसा आनी आयज आमी तेजो एक स्टेप म्हणजे तो स्विच वाल्व घातलेलो आसा कित्याक आमकां फूल एंटायर दोंगरी जी आसा ती दोंगरी कनेक्टेड आसली पायपलायन वॉटर पायपलायन कनेक्टेड आसली सो तेका लागून आमी आतां पार्टिशन करून एक सायडीन तोरले भाट जे आसा तेका आनी तारीवाडो आसा तेका एक सायड धरून आनी दुसरी सायड धाकटे भाट हे दोन्ही डिवायड केल्ले आसा आनी हांगा एक स्विच वाल्व घातलेलो आसा तशेंच दुसरे सायडीच्यान आमी फ्लॅशिंग करपाक लागून ते पायप घालून फ्लश करता लास्ट पोतार आमी ते फ्लश करून ते भायर मारतले तशीच बारीक बारीक जी पायपलायन आसा ही पायपलायन आमी चेंजीस करून ज्यो GI पायपलायन आसा GI पायपलायन चेंजीस करून खंय ना खंय हे बाकीचे जे UPVC पायपलायन घालून तांकां सोल्युशन हाडटले आतां हांव आमच्या एंटायर जी PWD ऑफिशियल टीम आसा ती आयज आतां ऑलमोस्ट पावणे 10 जाल्या तरी पूण ती हांगा ऑन सायट आसा कित्याक हें काम प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय म्हणून हांवें सांगलेलें तांकां आनी तेंच्यांनी आयज बरे पैकी काम केल्लें आसा सगळे PWDचो आमचो AE आसा सुपरवायझर आसा JE आसा तशेंच आमचे बाकीचे जे वर्कर्स आसा PWD वर्कर्स हे सगळे लेट बसून रावल्ले आसा तसो आमचो सरपंच आसा आदुसी मंडूर पंचायतीचो तोय हांगा लेट बसून रावला आनी कंटिन्युअसली आमचे बाकीचे पंच मेंबर जे आसा तेय कंटिन्युअसली हांगा रावन फॉलोअप घेता आनी हें जें काम आसा म्हटल्यार उदकाची जी प्रॉब्लेम जाल्लो आसा तो सोल्युशन खंय ना खंय आमकां मेळोवन दिवपाक लागून हें करता सो सगळ्यांक खरेंच लेट बसून रावन आयज काम करून घेता कित्याक सादेपण कितें आसता गव्हर्मेंट सर्वंट म्हटल्यार तुमकां एक टायमींग आसता त्याच टायमिंगेचेर काम काबार करून वयतात मात तेंच्यांनी आपणान एफर्ट्स घातले तेंकां म्हणून जातालें की अमक्या टायमाचेर आमचो टायम काबार आमी घरा वयता मात तेंच्यांनी एफर्ट घातले आनी रात मेरेन रावन आयज हे वाल जो घातलेलो आसा आनी लोकांक जे उदक दिवपाक आसा ते एक सायडीन आमी वॉटर सप्लाय दिल्ली आसा सो सगळ्यांक देव बरें करूं कित्याक तेंचो एफर्ट्स आसा आनी हो एफर्ट्स असोच आसचो आनी आमच्या लोकांक जी सर्वीस आसा ती बरे पैकी मेळची थँक्यू